मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे पयलें वचप निर्गमन पुस्तकांतलें निर्गमन पुस्तक इस्रायल प्रजा इजिप्तां कशें गुलामपणान सांपडलें आनी देवान कशें तांकां उपरांत सोडयलें ही चरित्र आमकां सांगता. हाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें जुजे वर्तधिकारी जावन आसलो इजिप्तांत. ताणें ताच्या बापायक आनी सगळ्या ताच्या भावां इजिप्तां वस्ती करूंक आपुणून दिलें. तांची संख्या इजिप्तां वाडत आनी चडात गेली. जुजे आसा पर्यंत तांचें जिवीत सुखाचें जावन आसलें. जुजे मरण पावल्या उपरांत जुजेची वळख नासलो. फरावर राय इजिप्तांत इस्रायलची संख्या वाडटा तें पळोवन घेवन अशें वाड्यार आमकां अपाय आसा म्हण चिंतून घेवन तांकां कश्टूंक आनी दगदूंक सुरू करता. मनशांक तो नेमता तांकां जडायेचें काम दिवच्याक. पूण कितले कश्ट दगदणी दिल्यार इस्रायल परची संख्या वाडत आनी चडात वेता. उपरांत फरावराय हे हुकूम आसा करता हेब्रेवांक जल्माल्या हर एक चरक्या भुरग्यांक न्हंयत उडोवंक जाय अशें इस्रायल परजे नाना तरांचे कश्ट दगदणी सुरू जाली. वय देवान तांकां बसयल्लो गांव ती विसरली. फाटीं वयचें ताणें मन करूंक ना. इजिप्तांतच ती वस्ती करूं लागली. थंयच्या खाणा जेवणां ती लब जालीं देखून ती गुलामपणां सांपडली. तर हे वाचप आमकां ही चत्राय दिवन आसा. देवान आमकां ही बासयल्या सर्गींचे राज. ह्या संवसारांत आमी थोड्या दिसा खातीर आसा पण थोडे फावटी आमी ह्या संवसारांत जियेता आनी ह्या संवसाराक आमी लब जाता. हो संवसार सर्वच म्हूण आमी चिंता. अशें आमी जियेल्यार असल्या मनोभावान आमी जियेल्यार आमी ह्या संवसारान नाना तरांच्या कश्टाक आनी गुलामपणाक आमी सांपडता म्हणली चत्राय हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपल्या आपोस्तलां मिसांव कामां धरतना तांकां जायती बुदबाळ सांगता. पळया म्हजें मिसांव काम करतना तुमकां सगळें सुलभायेचें जायना. म्हजें मिसांव काम करतना कुटुंबांतच वेगळाचार जातलो. थोडे कुटुंबाचें म्हाका स्वागत करतले आनी थोडे म्हाका तिरस्कार करतले. तशें म्हजो पाटलाव करतना सगळ्या मनान तुमी पाटलाव करूंक जाय. म्हजो पाटलाव करतना तुमी कुरी सोवंक तयार आसूंक जाय. म्हजो पाटलाव करतना जिवाचें बलिदान भेटोवंकय तुमी तयार आसूंक जाय. असलो मनोभाव तुमच्या थंय आसल्यार मात तुमी म्हजो खरो पाटलाव करूंक शकतात. तशें म्हजो पाटलाव करतना तुमकां थोडे स्वागत करतले आनी तुमकां थोडे द्वेशितले. हे सगळ्याक तुमी तयार आसूंक जाय. सगळ्या मनान आनी निस्वार्थी मनोभावान तुमी म्हजो पाटलाव केल्यार मात तुमी म्हजे खरें पाटलावदार जावंक शकतात असली बुदबाळ तांकां सांगता. वय आज आमी जेच्या पाटलाव करनासा त्या जेच्या पाटलाव करतना आमी स्वार्थान आमकां कितें मेळटा म्हूण घेवन चिंतून घेवन आमी जेच्या पाटलाव करचें न्हय. आमी जेच्या पाटलाव करूंक जाय. आमी जेच्या पाटलाव केल्यार म्हजें जिवीत बरें जाता. जेच्या पाटलाव केल्यार हांवें ह्या संवसारांत म्हजी जिणी सुपळ करूंक जाता. हेरांच्या बरेपणा खातीर जियोंक जाता. असल्या उद्देशान आमी जेच्या पाटलाव करूंक जाय म्हण घेवन आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा.